म्हणटालो की धवी सुंगटां हांचें करता कितें. आतां हजारांनी वर्सां ही धवी सुंगटां गोंयांत खातात. आतां नुस्तें मारपाचें तरी वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया किंवा आमची जे एंटायर अरेबियन सी आसा द ट्रेडिशन गोज बॅक टू 20,000 इयर्स. म्हणजे फिशींग गियर जे आमचें आसा ते 20,000 वर्सां पयलींचें आसा. पूण खरीच म्हणटा ती सिस्टमॅटिकली मानशेची सुंगटां मारपाची जी पद्दत आहा ती एक सादारण 3-3.5 वर्सां पयलीं खाजना जेन्ना आमची तयार जाली तेन्ना ती सुरू जाली आसतली अशें म्हाका दिसता. पूण हालींच्या कांय वर्सांनी आतां ह्या मानशेच्या धव्या सुंगटांक खूब भाव आयला. लोकांकय ती रुचकर म्हणून कळटा. आमकां भुरगेपणान याद जाता की कालापुरा 3 मानस म्हणून एक जागो आसा, तो सारको पयलींचो पणजी सांताक्रूज रस्तो जो आसा त्या रस्त्याच्या कुशीकच थंय 4 खांब्याकडे म्हणटात थंय मानशेकार ही सुंगटां चोब्यांनी घेवन बसताले आनी ते आनी राती येता वता आसतना आमी ती हाडून ती ते कितें सांगता ते हातून 1-2 वाटे हाडून मागीर 9:30, 10, 11 बी येता ती म्हजी आवय आसा ती आमकां बरी चरचरीत भाजून म्हणटा तशी ती आमकां सर्व करताली ती. आनी इतली ती रूच म्हाका याद जाता की मसालो लावन ती अशी तव्याचेर जेन्ना घालतात ती दिसता जरी ल्हान असली तरी ती खावपाक मजा येता. खूब बरी रुचीक लागतात ती. आनी ती तळटा आसतना जो वास आसा न्ही तो वास इतलो घमघमीत आसता की तुमकां म्हणजे सामकी चुरचुरीत भूक लागता. इतलो ताजो हें आसता. आनी खरीच रुचकर अशी तरेची धवी सुंगटां मानशेचीं आसात म्हणून तांकां इतलो डिमांड गोंयांत दिसता.